सौम्या तुझे उतार दीवो मुझे जिनिये अंकाराचे वाटे नेटाक मोजा आधार देव बरो दिसते मगाच्यानो फाटल्या 3 हप्त्याच्या 3 प्रसंगांनी हांवें सैताना विशयी सबार संगती तुमकां कळीत केल्यात. पापाली हांव त्या रावा म्हणटा कोंत जावन आसा छाटी सैताना मारची. ह्या छाटयेक तो भियेता. ही छाटी जावन आसा आमकां मागण्याचे खातीर. ह्या हातेराचेर विश्वास दवरून मरयेची मजत मागून आयचे हे म्हजे प्रसंग आरंभ करता. नमान मरये कृपेन बरयले समी देव तुजे संगत आसा. स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फॉर टू क्रिश्चन जिजस बगय ती मरये देवाचे मये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. मगाच्यानो फाटल्या 3 हप्त्यांनी कितें हांवें सैताना विशयांत कळीत केलां तें मुंदर समोरता. कारण आमी बहुसंख्यातां मदें जियेतले अल्पसंख्यात जावन आसा. सबार फावटी बहुसंख्याताचो प्रभाव आमकां आमच्या धार्मीक जिविताचेरय प्रभाव घालता. जावं यत्नारपणान वा दाक्षिणे पडोवन आमच्या धार्मीक अस्मितायेक आमी बाधा करता. देव दैव देव आनी सैतान काणीक आंगोण प्रसादा जेवण ह्या विशयांत सबार दुबाव सबारांच्या मतींत आसात. आमचे गड कितून मुसर कितले आमी तांच्या धार्मिकायेंत वांटेले जावयेत म्हणलें कळीत नासतना आमी करूंक नजले खैरन आमच्या धार्मीक जिवितार बाधा काडटा. 30 आनी 5 वर्सांच्या मागण्या जिवितांत हांवें जोडिल्ल्या रितीरेणी आनी तर मागण्यांत जोडिल्लो अनुभव तुमच्या मदें हांव आज वांटून घेता. हांवें सांगलां सैतानाचें अस्तित्व ह्या संवसारांत हांवें एक पॉझिटीव संगती तुजे मुखार दवरल्यो. कित्याक म्हळ्यार देवान ह्या संवसारांत सैतानाक येवंक सोडना जाल्यार खंयच्या कारणा खातीर हें ताचें येवजन आसा म्हणलें की तें पवित्र पुस्तक उक्तावण करता आमकां समजयता तें तुमच्या मुखार हाडलां. पयल्या सुवातेर हांवें सांगलां मागण्या विशयान. आपलें अस्तित्व ह्या संवसारांत मनशान वळखूंच्याक देव सैतानाक उपयोग कर आमकां मागण्याक प्रेरण दिता म्हणलें. दुसरें सौर शक्ती ताका खाल जाताच आनी स्पिरीत सैतानाक एक पदवी आसा ती अपरिमीत न्ही. ती पदवी देवाच्या पदवेक खाल जाता म्हणलें आमी तुमकां निर्गमनांत त्या आरोनान उडयल्ल्या बटकाटेक संबंद जावन तुमकां कळीत केला. तिसरें आपणाक विश्वासी आशिल्ल्यांची परिक्षा करून तांकां सडीत मापान आशिर्वादांनी भरूंक देव आमकां उपयोग करता सैतानाक उपयोग करता. चवथें नासाची विसवण करून बदलनातल्यांक नाश करच्याकी देवान सैतानाक उपयोग केल्लें इतिहासांत नाबोताच्या ताका मळा विशीं अहाबाक मरण हाडूंक जिवशी मारूंक कशें सैतानाक उपयोग केलें म्हणलें तुमकां कळीत केलां. पांचवें
सांतीपणाच्या पावंड्यार कोण समकता तांकां चड आनी चड त्या पावंड्यार चड चडोवन वेचाक सैतानाक मॅट करता म्हणलें हांवें कळीत केलां. सोबें देवाच्या उतराची सकत कळीत करून सैताना पाडाव करचे हातेर दिवच्याक सैतानाक ताणें जेजू मुखार हाडलें कळीत केलां. मोगायशानू हांवें तुमकां सांगले बरेपणें सैतान स्पिरीत नाश करूंक जायना. मनशाचो आत्मोय नाश करूंक जायना तसलो. स्पिरीट ही खोटो सैतान जावन आसा स्पिरीट तोय नाश करूंक जायना तसलो. कितें स्पिरीट देवातावन आयिल्लो त्या देवातावन पाटी वसोंक आसा. आत्महत्या म्हणटा आमी. निजाय जावची हत्या जावची कूड, पूण कूड मातयेचे मते घेतना आत्महत्या म्हळ्यार देवातय वचोन पावो जालो आत्मो देवातय पावोंक रां बगार तो नासाच्या वाटेन समकोन गेला म्हणून बिगड धर्माचेय म्हणटात तशें आत्महत्ये या आत्म्याचो नाश म्हणटा. नाश म्हळ्यार नपय जावचो न्हय. तो एकच देवातय आयिल्लो देवातय पावो जाय. या देवातावन आयिल्लो तो सैतान अधीन जाय. ह्यो जावन आसा देवाचें मांडावळ. पूण पयस बेग अधिकार आसा मनशाक सैतानाक खाल जावंक ताची मजा सोदून व्हरूंक जायते फावटी देवाच्या शक्तीचेर आमकां नातलो विश्वास जावयेत. आमच्या मागण्या जबाब मेळ्ळ्या नातली जावयेत. पूण देवाच्या मांडावळींत ताच्या शक्तीचेर आशिल्ले विश्वास होगडावन माट मंत्रां जादू असलें सबार वायटाक आमी क्रिस्ती मनशांय सांपडात. पळया हांवें म्हळ्यार सैतानाक हे पदवी आसा म्हळें हांवें. मातावाच्या वंजलांत 7व्या अध्यायांत 21 श्लोकांत थंयसर सोम्या सोम्या म्हणून म्हाका उलो मारता तो हरी एकलो सर्गेच्या राजा आंतरीक आसोना. बगार जो कोण सर्गेच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गेच्या राजान रिकतलो. सबार जण त्या दिसा म्हणटले सोम्या सोम्या तुजे नामी आमी प्रवाद केला न्ही, तुजे नामी देंवसार धवडले न्ही, तुजे नामी असर्यां केल्या न्ही. तो हांव ताच्या तोंडार सांगतलो हांव तुमकां वळखना, खोटेपण लब्ध जालें न्हू म्हणजे तोंड तुमी पयस सरा. हे उतार आमकां स्पश्ट करता कितें देखीक सोम्याचे उतार तो उसारता पूण ताचें काळीज सैताना अधीन आसा. सोम्याच्या पदवेन ताणें असर्यां करूंक ना, पूण ताचे ते वस्ती करच्या सैतानाच्या पदवेन ताणें केल्लीं असर्यां हांगासर आसात. व्हड देंवसार आपणावन 7 धाकट्या देंवसारांक धाडलेले जावंक पुरो. पिडा गुण करची आनी इतर असर्यां करची सकत आसल्यारय देवाचे उतार म्हणटा जेजू हांव तुमकां वळखना. आमी स्पश्ट जाणांक जाय आमी कोण देवा सांगत आसचो आनी कोण सोम्याचें नांव उलो मारून आमकां बांदावंक फटोवंक फसोवंक येवचो कोण म्हूण आमी समजा जाय. देंवसाराची पदवी ती देवाच्या पदवे खाल जाता. सबार फावटी आमकां आमचे अक्रिस्तांव भाव या इतर धर्माचे आमकां तांच्या पुजेक बोज्याक गरवकलाक अशे सबार फावटी आमकां ते आपयतात. आमी तांचे आपोवणें आमंत्रण स्विकार करी जाय म्हणून आमकां सांत पावलूस कळयता. अनभवर्त्या मदल्या कोणेय एकल्यान तुका जेवण आपयल्या वेळार ताचें आमंत्रण तूं मानून घेताय म्हूण चिंत्या. तो ओळ तुका वाडले सक्कट जेव त्या विशयान अंतस्करणान दुबाव करूं वचनाका. म्हाका न्हू
आमच्या क्रिस्तांव भावा लागीं बरो संबंद आमकां दवरूंक जाय. तांच्या बऱ्या कार्याक आपयतना वचोंक जाय. कोण एकलें मग ताच्या बजाक आपयता वचा जाय. पूण जेवण आनी प्रसादा मदलो तो तफावत आमी समजा जाय. सांत पावल म्हणटा जेवणाक वचा, पूण तो म्हणटा कितें सैतानाक अर्पण केलां तें आडावचें बरें. बोकाचें नांव आमच्या अनभवर्थी आमच्या समाजांत एक व्हडलें एक संभ्रम चलता. 7 दिसांचे व्हडले कार्यक्रमाक आमचे याजक, धर्मभयणी आनी आमचे लायक थंय वेतात. बरें बरें, म्हजो सहमत आसा, वचा जाय. प्रसार माध्यमां पत्रिकेन येता आमचे याजक, धर्मभयणी, लायक थंयसर गेले, तांच्या पुजेन ताणें वांटो घेतलो, सगळें बरें. पूण अख्रें तातूंत आसा ताणें ताचो प्रसाद स्विकार केलो म्हणून आसा. ह्या विशयांत म्हाका तुमचे कडेन उलोवंक जाय. कितें म्हण सांगल्यार पुजेंत भाग घेतिल्लें, रावुल्लें, आमंत्रण स्विकार केल्लें, आमचें बरें मान दाखयल्लें, तांच्या सांगात आमी मोगान एकवटलें, सूख न्ही. पूण प्रसाद स्विकार करच्या विशयांत 2 दुबाव थंय जांचो भावार्थ घटना तांकां दुबाव घालतात. कित्याक म्हळ्यार ताणें प्रसाद स्विकार करच्या बदलाक ताणें अशें म्हण येतें, दया कर आमकां माफ करा, आमी सगळे तुमच्या जेवणांत वांटेले जाता, हांव तुमच्या पुजेंत भागीदार जाले हांव, पूण आमी प्रसाद स्विकार करिना. कित्याक म्हळ्यार तुमी आमच्याय बऱ्या कार्याक आयिल्ल्या वेळार खंयसर आमचें पवित्र मिसाचें बलिदान तांचो तुमी वांटे घेतल्यार आमचो क्रिस्त प्रसाद तुमकां दिना. ह्या पासून आमकां माफ करा, तुमचो प्रसाद आमी स्विकार करिना म्हळ्यार चूक जाता आसलें. पूण ते स्विकार करता आसतना थोड्या अस्कत भावार्थ्यांक तर आमी देवळाक कितें वचून नजो, थंयसर कितें पुजान तांचो प्रसाद खाण घेवंक नजो. खाण घेवत कित्याक ज्याकांनी धर्मभयणींनी खाण गेला म्हणलें एक उण्या भावार्थाच्यान. दुसरें आनी एक विशेश संगत कितें घडटा म्हळ्यार जर आमचे याजक आनी आमचे मुखेली थंयसर गेल्ले बरी, तांकां एक आमी आपोवण दिल्ले बरी जाता. आमच्या इगर्जेन आमच्या विशेष फेस्ता परबेंक ते आयले म्हण चिंत्या, मिसान भाग्यदार जाले आनी क्रिस्त प्रसाद घेवच्या लायनीर येवन याजक आमकां रावले. थोडे याजक कितें करता, जर तर ताणें ताका क्रिस्त प्रसाद दिलो जाल्यार तो पवित्र नियमाक आनी आमच्या धर्मिकतेक तो बाधा काडटा. जर तो ताका दिनासतना पाटी धरले जाल्यार ताका मान बगता. हे सर आडावच्याक म्हजी एक विनंती कितें म्हळ्यार वर्सान वर्स थंयसर येतल्या लागीं थंय येतना ते काणी करून गेल्ले ते हांव जाणा, ते कांय प्रचार माध्यमांनी आमकां सांगूंक ना. पूण ते गेले, पुजन वांटो घेतलो आनी तांणी प्रसाद स्विकार केलो म्हणल्या विशयांत ही एक म्हजी एक कल्ती विनंती जावन आसा. कोरिंथकारांक बरोवन पयल्या कोरिंथकारा वयल्या पत्रांत 10:20 आनी 10:27 अनुभवार्थी अर्पितात ती बलिदानां देवाक न्ही, बघा देवसारा अर्पितात म्हूण हांव तुमकां म्हणटा. तुमी देवसाराक एकवटान आसले ती पळोवंक म्हाका नाका. हांव हें कितें म्हणटा म्हळ्यार जायते फावटी सैतानाक हांवें देवाक म्हणून देवाक हें आतां आमी ते कितें देव म्हणून वळखतात ना, ते म्हणचें न्हय. पूण वायट स्पिरीट आसात थोडे फावटी, तांचे त्या वायट स्पिरिटाक एक भेटवणी करतात. सैतानाक अर्पिल्लें आसता.
एक फावटी तुमकां एक दाखलो सांगता. गटार एका क्रिस्तांवांच्या म्हज्या वळखीच्या तोटा समकर बगलेन एक गवडाचें तोट आसलें. एक दीस त्या गवडाच्या तोटांतलो एक पडको जे इश्टाच्या तोटाक आयलो. राती पाटी वचोंक ना. थंय आसलेल्या आळांनी रातीक त्या पडक्याक मारलो आनी केलो. उरलें पुरो पूर सोडलें. दुसऱ्या दिसा आळां कामाक येवनात. म्हजो इश्ट ताका सोदून थंयसर गेलो. येतना ते साल म्हणटा लंबा एक घरां आसात. सगळ्यांनी न्हिदल्यांत उठोवनात. विचारलें कितें जालें. ते म्हणाले आमकां उदकाडे सुरू जाला अशें ताणें सांगलें. ताणें तांकां वखद दिलें. तो फाटीं गेलो. दुसरे दिसा परतून येवनात. परतून विचारलें कालें जालें कितें तुमी कालें केलें कितें जालें. ताणें सच गजाल सांगली अशें अशें जालें. गवडाच्या तोटांतलो पडक्याक आमी मारून केला. म्हाका भारी बेजार जालें. हो गेलो गवडागेर म्हणालो म्हाका दया कर माफ कर. म्हज्या आळांनी अशें अशें केलां. त्या पडक्याचें कितें फारीक करूंक आसा तें हांव दितां. तो म्हणालो तो पडको फळांनी बुताक हांवें सोडूल्लो. तुजे पयशे म्हजे कडेन दिल्यार तुजी आळां गूण जावची ना. ते पयशे त्या बुताच्या स्थानाक पावीत करी जाय. म्हज्या इश्टान सांगलें हांव जाल्यार धडुत्यान दिता. म्हाका थंय वचूंक जायना. तूं वचून फारीक कर म्हणालो आनी हांवें तेजे पयशे ताका दिले. ताणें ते वचून फारीक केले. तांची पिडा रावली. उदकाडे रावलें. कित्याक म्हणटा म्हळ्यार सबार फावटी आमची क्रिस्तवांय असलें बुताक अर्पण करचें बुताक दिवचें असलें पुरो करतात. सैतानान 2 वर्ग आसात. एक वर्ग लुसिफराचे वर्ग आसा. त्या लुसिफराच्या वर्गाच्या सैतानाक कोण ताच्या दावल्याक सांपडता ताका एक्झॉर्सिजमा मार्फत मात्र पाडाव करूंक जाता. एक्झॉर्सिजम तें बिस्पाच्या अधिकाराक सीमीत जाल्लें. बिस्पान अधिकृत तरान ताका परवानगी दिल्या शिवाय खंयचे याजकांनी करूंक जायना. एक फावटी अशें जालें. म्हजो एकलो आत्मीक याजक तो हुबळींत रेतीर दितालो. त्या वेळार थंयसर तो रेतीर दितना सकाळीं तो न्हू उपाशी आसता. सांजेर ताचे रेतीर मुग जातना ताका थंय त्या फिरगेजीचो मिरण्या मेळून म्हणालो कोण एक स्त्री सैतानाक दिन जाल्ल्याक पाद्राबाच्या घरा हाडलां सोंप्यार आसा ये म्हणून. ताणें हेतून पळयतना ती त्या स्त्रियेक 4 जाणांनी धरून हाडलां. चड कांय अस्कत स्त्री पूण तितली बळादीक सकत तिचे ते आसली. आनी पाद्र्या बायलो हातांत ताच्या पवित्र पुस्तक आसा. ताणें हात उबारून तिच्या तकलेचेर हात उबारता आसतना तिणें बोब मारली यू हॅव नो रायट. तुका म्हजेर अधिकार ना. पाद्र्याक समजालो. पाद्र्या बिगारा सांगलें गवळ्याक तुमी संपर्क कर ना म्हाका अधिकार कर. पाद्र्याबान बेळगांवच्या बिस्पाक फोन कर ना. फोनार अधिकार कान गेलो आनी दुसऱ्या दिसा तिका एक्झॉर्सिजमांत तिका सुटका दिली. हें कित्याक म्हणटा म्हळ्यार सबार फावटी आमचे याजक तांकां बिस्पान परवानगी दिल्यार खरी तरी थोडे लायक थोडे रिस्क घेतात. असल्या लुसिफराच्या वर्गाच्या सैतानाक तांकां पडाव करूंक वेचें भारी रिस्क घेवचें. सुलभायेन तो ताका पडाव करूंक जायना. लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयता 10 अध्यायांत सुमी
जेजू 70 जाणांक धाडटा देंवचार सोडोवंक आनी पिड्या गुण करूंक. ते येतात आनी म्हणटात सोम्या तुजें नांव काडल्यार देंवचार सयत आमकां खाल जाता. जेजू जाप दिवन ताका सांगूंक लागलो अंतळ जावन जगलेणे पडले बरी सैतान पडोवन आपटाल्लो हांवें पळयलो. पळया सोरोपीच्या दिसपळे सगळें बळस पांय तळा मस्तू हांवें तुमकां पदवी दिल्या. कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. तरी पूण देंवचार तुमकां खाल जाता देखून संतोश पावो नाकात. बगार तुमचीं नांवां सर्गी बरो आसा देखून संतोश पावा. हें भोव गरजेचें. सर्गी नांव बरो नासचें म्हळ्यार आमी जेजू सांगत आसचें. ताचें उतार आमच्या काळजांत आसचें. तें उसार पासार आसार आसल्यार मात्र ते उतार फळादीक जाता. जेजू आमचें तें आसा आमी जेजू तें आसा म्हणलें जाता. तसल्यांक मात्र ते देवाच्या उतराच्या बळान असल्यांक पाडाव करूंक जाता. देखून जेजू म्हणालो पयलें जावन आसा सर्गीच्या राजान तुमचीं नांवां बरोवन आसात म्हणलें खात्री करा. रिस्केर पडचें न्हय. ह्या पासत हें एक्झॉर्सिजम ती कोणाच्या वशीकरण जाल्ल्या. पूण आनी एक आसा तें ऑब्सेशन म्हणचें हांव. ऑब्सेशन म्हळ्यार सैतानान बायल्यान दिवचे इजा तोंदरे ताका ऑब्सेशन म्हणटा. तें ऑब्सेशन डेलिव्हरन्स मिनिस्ट्री चलोवन कोणेय मागण्याच्या मनशांनी पाद्राबांनी आनी कोणेय तें चलोवंक जाता. हाच्या विशयांतलें एक तुमकां दाखलो सांगता. एक फावटी म्हजो एक बूक दिवच्याक हांव एका फिरकेजेक गेलो. त्या फिरकेजेन तेका स्त्रियेन म्हाका विशय सांगलो. तिचो पती आनी तिची दुगम भुरगीं आनी पती आवय ती गोवा भोवूंक गेल्ली. येता आसतना घरा 2 जाणां चलयो आशिल्ल्यो गटा वयल्यो सादारण 17-18 वर्सां प्रायाच्यो. तांकां तुमी घरा रावा म्हणून तांकां रावून ती गेली. 3 दिसां उपरांत ती फाटीं आयली. फाटीं येवन रातीक आयली. काळोख जाताना आयली. मागीर रजार केलें न्हिदोवंक गेली. सादारण राती 12 वरां जाताना तांचे पैकी एकली चली सकयल आयली. ही सकयल्या कुडान न्हिदल्ली. बागील तापडलें. ते येवन म्हणटा गिरिजन मेयट बैदन म्हळ्यार गिरिजाक मेयट बैदन म्हणटा काल्यांगी. हाका कळना कालें म्हणून. हांवें गेलें वयर वचून पळयतना ते चली धरणीर बसोवन घुमटी गुंड येता. हिका कितें करचें म्हूण कळोना. सकयल आयली. आल्तारी मुखार तिणें कदेल दवरलें. आल्तारीर वाटी पेटयल्यो आनी पळयत पुस्तक उगडून मार्कस एवांजेल वाचूंक सुरू केलो. इल्ल्या वेळान ते चली सकयल येवन हाच्या पांया मांडान बसोवन इल्ली नखरे करूंक लागली. पळयत पुस्तक वचूंक कश्ट जालें. तितल्यार तिणें सासूमाईक भुरग्यांक पतीक उठयलें आनी सगळ्यांनी आल्तारी मुखार दिमी घालून हात उबारून तेर सुरू केलो. तेर सुरू केर जाताना तिणें त्या चलये कडेन विचारलें कोण तूं म्हणून. त्या चलयेन सांगलें आपूण चली. एक नांव सांगलें. तें जावन आसली ताची आवयची भयण. गटार गळपास घेवन मरण पावल्ली. आनी ताचें तें आसलो तो खोटो स्पिरीत म्हणटा हांव हें म्हज्या मोगाचें धूव हें म्हाका केदाळ आपयतलें. तुमच्या घरान जावच्या मागण्या वरवीं म्हाका येवंक जायनासलें. 3 दिसांनी ह्या घरांत मागणें नासल्या वेळार हांव भितर आयल्यां आनी हांव वचना. हांव हांगा रावतां. म्हाका दोशी नाकात. तिणें सैताना फरमायलें आग्मे सणयलें. कोंत बारन ताका फरमायत आसतना सैतान सोडून गेलो. दीस इज द ऑब्सेशन. ऑब्सेशन हें सामान्य जावन आमकां मस्तू कडेन पळोवंक मेळचें. बऱ्या मनाच्या मनशांच्या को म्हणटा बऱ्या मनशा मनशांनी केल्चें मागणें फळादीक. तांच्या मागण्या फळ आसा आनी बोळ आसा. आनी देखून आमकां क्रिस्तवांनी मरयेचेर विश्वास दवरलेले न्ही. कुरीस कोंत आगमेंत मीठ हें जावन आसा सैताना विरोध आमी वापरचें आयदां. ह्या मार्फत तें पोजेशन आनी ऑब्सेशन एक्झॉर्सिजम आनी डेलिव्हरन्स
म्हणलें तुमकां तुज्या मुखार हांवें सांगलां. देव बरें करूं.